कापूर सरवण जिल्हा पंचायतच्या क्षेत्रांत इतली आमचे मतदार बंधू आसा तांकां धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी एक म्हाका 5 ते 6 दीस मेळिल्ले प्रचाराक. ह्या 6 दिसाच्या दरम्यान तेंच्यांनी म्हाका आपलोसो केलो आनी भरघोस मतां दिली. म्हाका एक विश्वास तेंच्यांनी म्हाजेर दाखयलो, त्या बद्दल खरोच तांकां मनपूर्वक आभार. ह्या कालावधींत हांवें खुबशे प्रश्न पळयले लोकांचे, थोड्यो समस्या पळयल्यो. तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की आमच्या क्षेत्रांत ज्यो समस्या आसा, जे विशय आसा, ह्या विशयां खातीर कालच्यानूच झगडपाक आमी सुरवात केल्ली आसा. लोकांच्या समस्या कशें सॉल्व जातलो. राजकारण गेलें, राजकारण सोंपलें, पळय इलेक्शन रिजल्ट जालो त्या दीस. पण आतां लोकांक आमी सोल्युशन कशें दिवप, लोकांच्यो समस्या सरकार दरबारी व्हरपा खातीर कितें करप, लोकांचो आदार कसो जावप सगळ्यांनी म्हणून. सो त्या खातीर आमचे प्रयत्न चालू आसतले. हांव सदांच लोकां बरोबर आसतलो. लोकांनी जो एक विश्वास दाखयला, म्हणजे जे कारापूर सरवणचे हांव स्वाभिमानी आनी म्हणजे स्वाभिमानी मतदार जे आसा तेंच्यांनी एक विश्वास जो दाखयला, ताका सार्थ धरपाचो प्रयत्न हांव पुरेपूर करतलो. आनी इतलेंच सांगूंक सोदता की ही जी मोहीम आसा आमची, ही बरो आमचो मतदारसंघ करप, आमचे विशय सोडप, ही मोहीम आमची सुरू जाल्ली आसा आनी आमचें काम अशेंच चालू उरतलें. स्वाभिमानी कारापूर सरवणकारांक खरोच हांव धन्यवाद म्हणटा तुमच्या माध्यमांच्यान. खुबशे प्रश्न आसलेले, तुम्ही पळयलां आसतलें की ज्या तरेची आमकां आमच्या मतदारसंघ, मये मतदारसंघात जे 3 पंचायती येता, हे 3 पंचायती मेळून आमकां जी पळोवपाक गेल्यार आमची लीड आशिल्ली, पूण खंय ना खंय कुडण्या भाग आमी कमी पडले. ताचें कारण म्हणजे मुख्यमंत्री स्वता ह्या जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक तेणी भाग घेतलो. डायरेक्टली इनडायरेक्टली एक तसो प्रेशर बिल्ड जाता लोकांचेर. खासदाराक येवचें पडलें, आमदार तर आशिल्लोच आनी एक्झिस्टिंग झेडपी, हे सगळी फौज हेंच्या वांगडा झगडपाक म्हाजो स्वाभिमानी कारापूर सरवणचो युवक, हे लोक एक मोठ्या इच्छेन, मोठ्या एक कॉन्फिडन्सान भायर सरले आनी एक दाखोवन दिलें की सत्ता जर चड जाता, तकलेन चडटा, जाल्यार लोक एकीकडे येवन सुद्दां आमी एक गट्टा मतां घेवंक शकता. हे लोकांनी दाखोवन दिलां. लोकांचे प्रश्न महत्वाचे, राजकारण महत्वाचें न्ही. सो लोकांचे प्रश्न मांडपाचें आनी सोडोवपाचें काम आमी चालूच दवरतले. आनी ह्या दरम्यान जर आमच्या खंयच्या कार्यकर्त्याक, जर आमच्या मित्रमंडळीक, आमच्या समर्थकांक जर खंयच्या अधिकाऱ्या कडल्यान, खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टी कडल्यान जर त्रास करपाचो प्रयत्न केलो, जाल्यार हाका उत्तर दिवपाकूय आमी समर्थ आसतले. काल आमी एक तुमकां सांगपा म्हणल्यार, काल जी एक विशय जालो की एक म्हाका कोणी तरी फॉरवर्ड केला की विजय सरदेसायान जो एक कमेंट पास केला. हांव इतलेंच सांगता की विड्रॉल जावच्या पयलीं, फॉर्म भरच्या पयलीं आमी गोवा फॉरेस्टच्या कॅन्डिडेटाक हांगा आपोवन सांगिल्लें, ताका मेळोवन सांगिल्लें की पळय आमी हो सीट काडूंक शकता. कित्याक खुबशे लायक मायंडेड जे लोक आसा आमच्या ह्या कारापूर सरवण पंचायतीचे वोटर्स, तेंच्यांनी सांगिल्लें की आमकां तुमी जर इंडिपेंडंट वता जाल्यार आमी हो सीट काडया. सो हांवें ही कल्पना सगळ्या पार्टींक दिल्ली, इवन गोवा फॉरेस्टच्या कॅन्डिडेटाकूय दिल्ली हांवें ही कल्पना की तूं भरनाका म्हणून, ताका सांगिल्लें हांवें. तरी आसतना शेवटच्या क्षणाक तेंचो फॉर्म येयलो, तेंच्यांनी भरलो, कांय प्रॉब्लेम ना. आमचो जो वोट प्लॅन आशिल्लो, आमचो जी स्ट्रॅटेजी आशिल्ली की आमी गृहीत धरलेलें की गोवा फॉरवर्ड 1000-1200 मतां काडटली. पण खंय ना खंय काँग्रेस तेंच्या बरोबर गेल्ल्या कारणान एक मायनॉरिटी शेअर तांकां शिफ्ट जालो. सो त्यामुळे तेंची ती एक काउंट आशिल्लो पळय ते 1600चेर पावलो. पण आमचो जो रोड मॅप आशिल्लो, प्लॅन आउट केल्लो आमी, तो खंय ना खंय आमचो लास्ट मोमेंटाक हे दिग्गज राजकारणातले व्यक्तिमत्व येयल्या कारणान खंय ना खंय तो वोट शेअर आमचो हारलो आनी तो शिफ्ट बीजेपीक जाल्ल्या कारणान आमकां एक तितलो कमी पडलो. आनी कुडणे भाग सीएमाचो असल्या कारणान थंय आमचो प्रभाव खूब कमी आसा. पण आमच्या मतदारसंघाचे 3 पंचायतींनी आमकां लीड दिली, त्या बद्दल खरेंच तेंचे धन्यवाद. सो आनी पोस्ट विड्रॉवल जेन्ना विजय सरदेसायान काल कमेंट केला की तो येवन म्हाका मेळ्ळो, येस तो येवन म्हाका मेळ्ळो बीन, आनी हांव ताका एप्रिशिएट करता की तेणी एक स्टेप घेतलो, एक टॉक स्टार्ट करपाक. पूण तो म्हाका मेळ्ळो कित्याक, तो येयलो म्हाका मेळपाक की हांव विड्रॉ कर म्हणून सांगपाक. ताणें म्हाका फर्स्ट सांगिल्लें की तूं विड्रॉ कर म्हणून, फुडें तुजें पळोवया म्हणून. पण हांवें ताका सांगिल्लें क्लियर कट की लोकांन म्हाका फुडें काडला, लोकांक हांवें शब्द दिला, त्या विश्वासाचेर हांव फुडें चल्ला. सो हांव आतां फाटीं घेवंक शकना, हें क्लियरली ताका हांवें सांगिल्लें. आनी ताका जेन्ना सविस्तर मये मतदारसंघाची ताका सारकें सेटअप सांगिल्लो आमचो की कित्याक आमी हे सीट क्लेम करताले इनिशियली, सो तेन्ना ताका पटलें की खंय ना खंय आपूण आपलो पक्ष हांगासर कमी पडटलो. सो ताणें म्हाका सांगिल्लें की आपूण 2 दिसांनी तुका रिवर्ट करता म्हणून. हांवें म्हणलें सपोर्ट करप किंवा ना करप हो म्हणलें तुमच्या पार्टीचो डिसिजन.
बट वॉट एव्हर यू डिसायड इज ॲब्सोल्युटली ओके म्हणून सांगिल्लें बट तो रिप्लाय ताजो केन्नाच येवंक ना. सो अशें न्ही की हांवें रिफ्यूज केलें मया सपोर्ट करपाक. हांवें मया कॅन्डिडेटूच दवरूं नासलो म्हाजो. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की मया मतदारसंघात म्हाजे 48 ब्लॉक आसलेले. 48 शिरगांवचे पोतान ते आमचे 1 मळगे पर्यंत लास्ट पर्यंत. पूण जेन्ना हांवें डिसिजन घेतलें की हांवें हांगा लढप तेन्ना थंय कॅन्डिडेट दवरप म्हाका पटूं ना. कित्याक थंय ऑलरेडी खुबशे कॅन्डिडेट आसलेले आनी आमी सदांच म्हणटा की एलायन्स जावंक जाय एलायन्स जावंक जाय. आनी आमी जर मुद्दम जर कॅन्डिडेट वाडयत गेले सो लोकांचो विश्वासूय आमचेर उरचो ना. सो हांवें थंय कॅन्डिडेट दवरूं नाशिल्लो. सो म्हाजो सपोर्ट मयान एक्सटेंड करप हो प्रश्नच येना. सो खंय ना खंय म्हाका दिसता प्रत्येकान विचार करपाक जाय. सो नो डावट अजूनही माझे मत एक आसा की सगळ्यांनी एकीकडे येऊन सरकारा विरुद्ध झगडोवपाक जाय. कित्याक आमच्या इगो पेक्षा लोकांचे प्रश्न महत्वाचे आसा. आयज जर तुम्ही पळयत की जाग्यांचे विशय आसा, कितलेशेच जाग्यांचे जमिनीचे विशय आसा, लोकांचे घराचे विशय आसा, लोकांचे रस्त्याचे विशय आसा, नोकरी व्यवसायाचे प्रश्न आसा. हे प्रश्न सोडोवपाक आमी सगळे एलायन्स पयलीं एकीकडे येवंक जाय आनी मागीरूच खंय ना खंय लोकांक एक विश्वास येतलो की एलायन्स एकीकडे येवन सरकाराक आमी व्हरूंक शकता. सो म्हाजो आयची पत्रकार परिशद घेवपाचें मुख्य कारण म्हणजे हांव क्लॅरिटी दिवपाक की खंयच हांवें म्हाका तो जो प्रपोजल तेंच्यांनी सांगलो गोवा फोर्डान दिल्लो की तूं हांगा सपोर्ट कर आमी तुका मयान सपोर्ट करता म्हणून, तर तो सत्य न्ही. उलट तेंच्यांनी म्हाका हांगा विड्रॉ करपाक लायिल्लो. बट जेन्ना तांकां हांवें सत्य परिस्थिती सांगिल्ली हांगातली बुधवायज तेन्ना विजय सरदेसाय एग्री जाले आनी तेणी सांगलें की अशें जाल्यार आमी हांगा विचार करून तुका 2 दिसांनी सांगता. बट तो रिप्लाय म्हाका केन्नाच येयलो ना. हे म्हणजे क्लॅरिफिकेशन. पुढची वाटचाल तुम्ही कशी राजनीती म्हणून कोणाच्या पक्षातर्फे चलतले? न्ही सध्या आमी इंडिपेंडंट म्हणून कंटेस्ट केला. सर वाटचाल आनी हेज्या पेक्षा म्हाका दिसता लोकांचे प्रश्न महत्वाचे आसा. हांवें जशें सांगलां की लोकांचे प्रश्न रायट फ्रॉम घर, जमिनी, रस्तो, वीज, नोकऱ्यो, व्यवसाय हे 5 मूलभूत प्रश्न आसा. शेतकारांचे प्रश्न आसा. हे जो मनीस जो पार्टी एश्युरन्स दिता की आमकां आमी हे प्रश्न तुजे सोडयता, आमी करतले, प्रायोरिटी दिवन सोडयतले, त्या पार्टी कडेन सदां आमचो कल आसतलो. दॅट इज फॉर शुअर. सगळ्यात मोठे पार्टीपेक्षा लोकांचे प्रश्न म्हाका महत्वाचे आसा आनी ते सोडोवपाक हांव प्रयत्न चालू उरतले. आतां मयांनी आमी आतां मिटींग घेता मये ब्लॉकाची आनी सगळे कडेन आमी काम सुरवात करता. आमचो प्रयत्न आसतलो जास्तीत जास्त लोकां पर्यंत पावून तांचे प्रश्न मांडप आनी तांचे प्रश्न सोडवप.